जेन्ना इस्राएल इजिप्तांतलो भायर सरलो, जेन्ना जाकोबाचे घराणे परके भाशेच्या लोकां मदले भायर सरले, तेन्ना जुदांचो प्रांताचे पवित्रस्थान जालो आनी इस्राएलाचो प्रांत ताचे सत्तेचो प्रदेश जालो. हे पळोवन दर्यो पळून गेलो, जॉर्दानय पाटी सरली, भक्त्या भाशेन पर्वत उडयो मारूंक लागले आनी दोंगर शेलया भाशेन उडले. जेन्ना इस्राएल इजिप्तांतलो भायर सरलो, जेन्ना जाकोबाचे घराणे परके भाशेच्या